वास्को आसलेले एक वास्को आमचे गार्डन आसलेले आमी गार्डनान केन्ना वयताले ते आमचे तेन्ना एंटरटेनमेंट व्हडलोसो काय नासलेलो त्या आतां हे मोबायल जाल्या तशें तेन्ना काय नासलें आनी टीव्ही सुद्दां एंटरटेनमेंट नासली ते वास्को एक आमी ते गार्डन पळयताले प्लस आमकां एक टिलक ग्रावंड एक आसलेलो आनी वास्को जस्ट सिटी एक आसलेली ते सिनेवास्को एक थिएटर आसलेलें पयलीं ते एक एंटरटेनमेंट आमकां आसलेलें सारकें सिनेवास्को आनी खुबशे आमी तेन्ना आमच्या आई बाबा वांगडा आमी केन्नाय पिक्चराक थंय वयताले 12-13 वर्सांची आसलेली तेन्ना आमी एक खंय तरी मूवी राम तेरी गंगा मेली अशें कितें पिक्चर पळयलेलें ते म्हाका एक ती याद आहा. वास्को म्हळ्यार आमचे फ्रेंड आसले भायर बी खंय ते विचारताले खंयचो तो खंयचो वास्को कित्याक वास्को विचारताले आनी केन्ना आमकां लज दिसताली की सांगपाक की वास्को आमकां कांयच ना म्हणून. The town was, there were a lot of potholes, the gutters were full, councillors were doing it, but we had no finance in our municipality. There was no much coordination with the MLA, with the councillors, with the ministers. Though we had ministers, we had MLAs who have been very influential. Government was good, but nothing happened. 20 वर्सां 25 वर्सां अजून पर्यंत तुम्ही वास्को पळयलेलो वास्को कांयच जावं नाशिल्लें नथींग नॉट अ सिंगल गव्हर्मेंटाची एक वीट पसून लागून नाशिल्ली इतले पसून म्हणलें आतां तुमी कित्याक आय डोंट नो द रिजन्स आनी आय डोंट वॉन्ट टू गेट इन टू द रिजन्स ऑल्सो कितें प्रॉब्लेम्स आसतले वीच आय डोंट वॉन्ट टू गेट इन सो एक आमी पयलींसून ठरोवन आशिल्लें की वॉट वी वॉन्ट टू डू फॉर वास्को. जसो आमचो MLA निवडून येयलो सगळ्यान पयलो प्रश्न आमकां हांगा उदकाचो उदीक येनासलें सारकें टायम टू टायम जे करून आमच्या सगळ्या घरच्यांक जागरण करचें पडटालें जशें की 3 2 4 अशें उठून आतां नळ येतलो आतां नळ येतलो खूब त्रास जाताले. जसो दाजी निवडून येयलो तेणी इमिडिएटली सगळ्या इंजिनियरांक आपयलें आनी उदकाचो पयलो प्रॉब्लम सॉल्व केलो जशें की आतां आमकां उदीक सुरळीत येता जशें की आमकां सकाळ फुडें फातोडेचेर जागरण करचें पडना. आयज जेन्ना आमी वास्को बद्दल उलयता वास्कोच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल उलयता तेन्ना खंय तरी न्यूज पळोवन आमकां भरपूर खुशाल भोगता कित्याक आयज आमी खंय तरी न्यूज वाचपाक आमकां गावता 42 year old इश्यू इज बीन नाव बीन सेटल्ड जावं इम्पॉसिबल टू पॉसिबल हॅज बीन मेड टू अ पॉसिबल सिच्युएशन नाव म्हटल्यार अशे गोश्टी खंय तरी आयकून आमकां खूब बरें दिसता. मांगरान अरावंड एक थोडे फॅमिलीज आसा तांकां एक्सेसाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो नेवीच्यान तांचे भितर प्रॉब्लेम्स आशिल्ले वीच वॉज नॉट गेटींग सॉर्टेड आउट म्हणजे एक तर नेवी आयकनाशिल्ली नाजाल्यार लोकल्स तांचे हें जायनाशिल्लें सो दॅट 42 year old इश्यू ऑल्सो इज बींग रिजॉल्व. अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स आसा जे रडखडून पडिल्ले जायनाशिल्ले म्हणजे बेश्टेच ऑन पेपर आशिल्ले ताजो एस्टिमेट जायनाशिल्लो ताजें फंडींग येवनाशिल्लें नाजाल्यार फंडाचो अरेंजमेंट जावनाशिल्लो कित्याक खंयचोय जेन्ना प्रोजेक्ट घालप इज व्हेरी इजी पूण तें फॉलोअप करून ताजें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घे टेक्निकल एप्रुवल घे मागीर टेंडर कर मागीर फायनान्स ताका अरेंज कर हें हाजे पयलीं केन्ना जावना. सो आमी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना हे सगळे हर्डल्स आमकां आशिल्ले पूण मुखेलमंत्र्याच्या हातून सपोर्टान आमी खुबशे प्रोजेक्ट मार्गाक लायले. आनी फीश मार्केट म्हणल्यार वास्कोकारांक आमी फीश मार्केट केन्नाच आमी गेले सदां घाण आसताली सदांच चलपाक मेळनासलें सदां स्लिपरी आशिल्ली आनी केन्नाच आमकां नुस्तें अशें दिसनासलें की थंय वचून घेवूं कशें. फीश मार्केट जो आमी फक्त 10-15 वर्सां आयकताले फीश मार्केट आसा जातले करून कोण कांय ताजेर हेंच जायनाशिल्लें फुडें. सो मागीर हांवें मध्यस्थी केली आनी हांवें सगळ्यांक इनवॉल्व केलें आमी सिन्सियरली गेले आमी खंयचेच एक अजेंडा घेवन वचूना आमी तांचे खारव्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्हांक घेतले थंयचे कॉन्सिलर्स आदले लविना डिसोजा जावं नाजाल्यार फिओला रेगो जावं नाजाल्यार आर्नाल्ड जावं नाजाल्यार फादर मायकल जावं हे सगळ्यांक आमी कॉन्फिडन्सान घेतले आनी हे सगळ्यांनी आमचो सालू म्हणून आशिल्लो बायणाचो सो सगळ्यांक घेवन आमी वी वेंट फॉरवर्ड वी टॉक टू देम तुजे प्रॉब्लेम्स कितें आसा तुमकां कित्याक भायर सरपा नाका आनी अशें एक एक करून तेन्ना तांचे प्रॉब्लेम्स आमी सॉल्व केले दे एग्रीड टू गो टू द न्यू प्लेस आनी न्यू प्लेसाक वता आसतना पसून इन्स्टिगेशन तांकां खूब आशिल्लें तुमी वचनाका थंय सोरोप आसा आनी कितें आसा म्हणजे नाका आशिल्ल्यो गोश्टी तांच्या तकलेन घालून हे वताले सो वी वेर सक्सेसफूल इन कन्विन्सिंग देम की तशें कांयच ना म्हणून थोडे सांगताले की तुमी भायर सरले की ते मार्केट 5 वर्सां जावचोच ना म्हणून सो वी सक्सिडेड इन ऑल दीस थिंग्स आनी टुडे आफ्टर 1.5 year
म्हणजे ती भायर सरून वर्स जाले. सो एक 1.5 वर्सां भितर आज तुमी पळयतात की फिश मार्केटाची बिल्डींग इज कंप्लीट आनी ओन्ली एकॉस्ट भितरल्यो ज्यो इंटरनल टायलिंग आसा नाजाल्यार तांकां बसपा खातीर हें आसा तें सगळें चालू आसा. गेले फुडल्या 2 म्हयन्यांनी ते इनॉग्रेटूय जातलें. वास्कोतले एकमेव अशें तळे म्हणटा ते हांगा हे मायमोळे तळे हेजी वळख आहा. पूण कितकीशींच वर्सां ह्या मायमोळे तळ्या कडेन एक दुर्लक्ष आहा. मदीं कितें तरी प्रयत्न जालो बट इट वॉज नॉट अ कंटिन्युअस एफर्ट. आयज जेन्ना 2 वर्सांनी दाजी जिखोन येयला दाजीन खंय तरी हेजेर कंटिन्युअस फॉलोअप घेवन आयज खंय तरी ते एक अर्बन वेटलँड म्हणून तेजी एक वळख जाला. वेटलँड आयले म्हणटकूच ते बफर झोन लागतलो ताका. सो बफर झोनान कितें कितें प्रॉब्लेम जावंक शकता एक त्या खातीर आमी एक मिटींग आपयली आनी आमकां अशें कळून आयलें की फाल्यां ते वेटलँड जातले तेन्ना बफर झोनान घरांक कांय प्रॉब्लेम ना. लोकांक दुखोवन आमकां हें नाका खंयचोच प्रोजेक्ट नाका. पुणून तें करता आसतना 1-2 लोकांक सपोज मातशें 2 स्टेप फाटीं घेवचें पडटा जाल्यार हांव तो प्रोजेक्टूय म्हाका करपाक जाय. कित्याक आज तुमी पळयतात की दॅट इज दॅट कॅचमेंट एरिया खरी ती. तुमी आमकां पयलीं थंय बरें तळें जातालें साळकां जातालीं थंय. आतां सगळ्यांची जी सिवरेज आसा ती तातूंत वता आनी तो ब्रिडींग ग्रावंड फॉर दीस ऑल दीज वीड्स वीच आर कमींग अप. सुभाष शिरोडकर सरान आमकां 2 कोटी रुपया दिला टू क्लीन दॅट ऑल दॅट थिंग सो दॅट वी कॅन नो फ्रॉम वेर वॉटर इज गोईंग कशें वता कितें करपाक जाय. सो तो वेटलँड जालो जाल्यार डेफिनेटली इट इज एन एडेड एडवांटेज टू वास्को बिकॉज एक वॉटर बॉडी निर्माण जातली. खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक वॉटर बॉडी आसप इज खूब इम्पॉर्टंट. कदंबा बस स्टँड तुमी जाणा सगळ्यांत मोठो इश्यू आशिल्लो आनी कदंबा बस स्टँडार तुमी पावले जाल्यार तुमकां कळटलें इट वॉज जस्ट लायक अ मायनींग एरिया. सो आमी जेन्ना आयले तेन्ना पयलें आमी काम तें हातांत घेतलें आनी टुडे इफ यू गो टू सी दॅट होल कदंबा बस स्टँड इज हॉट मिक्स्ड सामको टोटल. सो आज एक कोणीय आपल्या भुरग्याक सोडपाक येता नाजाल्यार कोणीय ट्रॅवल करता ताका धुल्ल तरी खावची पडना. थंय अशी अवस्था आशिल्ली की जे कदंबाचे एम्प्लॉईज थंय आसता गॅरेजीन धरा तुमी नाजाल्यार ऑफिसान ते लिटरली जेन्ना हो रस्तो जालो तेन्ना रडले ते. दे सेड दॅट आमी इतलीं वर्सां 10 वर्सां आमच्या जेवणा भितर धुल्ल वतालें आमी धुल्ल आमी आमच्या पोटांत गेली म्हूण कितलीशींच आमकां दुयेंसां जातालीं. सो दे वेर ऑल्सो हॅपी. सो तें एक काम मार्गाक लागलें. नाव एक मोठो प्रोजेक्ट आमकां कदंबा बस स्टँड बरो जावपाक जाय. त्या खातीर आमकां ऑनरेबल आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजीन सांगलें की आपूण गोंयांतले बस पोर्ट्स सगळे बस पोर्ट करता म्हूण बस स्टँड न्ही. तो मातसो डिले जालो. आतां पयरूच जेन्ना ते आयिल्ले हांगा आमच्या सेकेंड जुवारी पुलाचें इनॉग्रेशन करपाक तेन्ना आमी तांकां परते मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें 1 म्हयन्या भितर आपूण ते फ्रेमवर्क कसो आसता तो करून तुमकां दिता. सो दॅट इज अ ड्रीम प्रोजेक्ट फॉर ऑल वास्कोकार्स वीच वील बी कंप्लिटेड डेफिनेटली नो डावट बिफोर म्हजो टर्म एंड जाता तो. वास्को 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 तुम्ही पळयला ही देंवती हो आतां स्लोप आहा. जेन्ना व्हडलो पावस येतालो खूब व्हडलो पावस येता तेन्ना हांगासून सगळो लोड येवन सकयल रावतालो. त्या खातीर आतां तेणी फाटीं ह्या मेन रोडाक स्लोपाक कनेक्टींग गटराचें काम करून घेतलें. जो एक कामाचें इनॉग्रेशन तेणी आदले दिसा गेले नाल फोडलो आनी दुसरे दिसा इमिडिएटली काम चालू केलें. Motorcyclists would have problems because of ups and downs, the potholes in Vasco city. Today I'm also a rider. I feel proud to say I can't see any potholes where we'll go inside and have a backbone problem. तुमी पळयलें जाल्यार चर्च जंक्शन जें आसा थंय सदांच ब्लॉकेज जाता. आमचे चर्च आमकां एक्सपांड करपाक थंय स्पेस ना. सो थंय 1-2 घरां आशिल्लीं ऑजलर फोरमा कडेन वीच आय डोंट नो इफ एनीबडी ट्रायड जाल्यार जावना. पूण पयर ताजो प्रोसेसूय सेक्शन लागून वी आर एक्वायरींग दॅट प्रॉपर्टी. सो दॅट मेन जंक्शन वील बी वायडन्ड बाय अनदर 5 मिटर्स. सो तो रस्तो व्हडलो जालो की देन द होल सर्कल वील बी इन अ प्रॉपर शेप. आयज म्हाका खंय तरी 35 वर्सां जालीं पूण ह्या 35 वर्सांत इतकें रॅपीड डेवलपमेंट हांवें केन्नाच पळोवंक नासलेलें. एक मोठो एक प्रेसींग इश्यू आशिल्लो म्हणटा तो आमकां सपोज मांगरान सपोज केन्नाय उजो पेटलो जाल्यार एक फायर टेंडर सकयल्यान ब्रिजाचे सकयल्यान वचनाशिल्लो आनी ताका वचपाक जाय जाल्यार तर एक तर ते चिखलेसून वताले नाल्यार एक तर बायणासून वचपा पडटाले. सो वी एप्रोच द
रेल्वेज आनी रेल्वे कडेन सांगलें आमी तो ब्रीज हायट वयर करपा जाय म्हणून आमचो आयचो मिनिस्टर जो आसा अश्विनी वैष्णवजी ही प्रॉमिस्ड अस दॅट ही वील डू समथींग फॉर दॅट आनी ताणें सांगलें आमी तो ब्रीज करता म्हणून. टुडे दे आर बिल्डींग अप एनदर ब्रीज ओनली फॉर फायर अटेंडर्स टू गो. सी आज आमकां एक पळोवपा जाय की ह्युमन लायफ प्रोटेक्ट करप इज माय कर्तव्य आनी ताज्या खातीर कितलेय पयशे लागप इज इममेटेरियल. पयशांनी आमी लोकांची हें मेजूंक शकना. गेली कितकीशीच वर्सां आमी स्वतंत्रपात पळयता. स्वतंत्रपात ना म्हटल्यार आमचे जायते कार्यक्रम जाता, जावं आमचो शिगमो जावं कार्निवल जावं ह्या रोडा वयल्यान जाता. पूण कितकीच वर्सां आमी केन्नाच कोणाचे एफर्ट्स पळोवंक ना. पूण आयज जेन्ना ह्यो गव्हर्मेंट येयलो, दाजी येयलो, खंय तरी दाजीन पयलो प्रोजेक्ट आपल्या हातीन घेतलो तो म्हटल्यार अंडरग्रावंड केबलिंग ह्या रुटाचो. कित्याक प्रत्येक कार्निवलाक शिगम्याक खंय तरी आमी ते फ्लोट घेवन वयतना बावडे तांकां पळयताले आमी खंय तरी ते दांडो काडून ते ओवर हँगींग लायन्स आहा ते वयर काडटाले. पूण आयज तुमी वचून परिस्थिती पळयात, थंय अंडरग्रावंड केबलिंग सुरू जाल्लेलें आहा आनी हेज्या खातीर वास्कोन एक बरी सुंदरता त्या स्वतंत्रपातार दिसतली. I've learned something from him. If you go with a complaint to him, he will just keep quiet, silent, but he will have a positive attitude. He'll just say, don't worry, it will be done. सो तो लोकांचो विश्वास जो आशिल्लो म्हणजे 13,500 मतां म्हाका पडली आनी हाचे पयलींची 7.5 धरा नाल्यार हांव कावन्सिलर आसतना म्हाका लोकांचो जो विश्वास प्रेम आशिल्लें. सो आमी वी हॅड डिसायडेड दॅट ही 5 वर्सां वी वील नॉट टेक रेस्ट. म्हाका खूब जाण सांगताले कितें जेन्ना हांव जिखून आयलो आनी जिखचे पयलींय बी जाल्यार तूं वास्कोक निवडून येवपाक प्रयत्न करता, तूं MLA जावपाक प्रयत्न करता, बट यू डोंट नो वॉट यू आर इनहेरिटींग म्हणून. यू डोंट नो वॉट यू आर गोईंग टू गेट इन रिटर्न. कित्याक आज तुजे कडेन फक्त लायबिलिटीजूच आसा. सो बट आमी इतले वर्सां 20-25 वर्सां आतां लोकां खातीर काम करत आसा. सो साहजीक MLA पसून जाल्यार लोकां खातीरूच काम करपाक जाय आशिल्लें. सो आमची वी वर व्हेरी क्लियर इन अवर मायंड. सो फ्रॉम दॅट डे वी आनी थोडे मनान विचार आशिल्ले कितें म्हाका करपाक जाय तें वास्को घालपाक जाय. सो तो विचार घेवन डिमोरलायज न जाता आमी फुडें गेले. आमकां खूब जाणांनी आमकां पयलीं इलेक्शना पयल्यान इलेक्शना मागीर पसून आमकां मातशें हें केलें. सो बट वी डीड नॉट बॉदर. आमी वी वर क्लियर इन आवर मायंड्स आनी आमी काम स्टार्ट केलें. दाजीन खंय तरी प्रत्येक मनशा पर्यंत आयज जे सेंटर गव्हर्मेंटान गोवा गव्हर्मेंटाचे जे स्किम्स पावयल्ले ते प्रत्येक मनशा पर्यंत त्या लास्ट इंडिविज्युअला पर्यंत पावपाचो जो प्रयत्न आनी तितूर सक्सेसफुली जाला दाजी. I've seen passing a file in the secretariat while he was in Delhi. Just on a WhatsApp, I could get the file signed, 10 signatures within an hour. I was astonished. वास्को आमी पयला, ल्हान आसतना पयला. वास्कोन आत्तां जे MLA जो आमकां हो मेळ्ळो आहा तो इन टच सगळ्या लोकांक आहा आनी तो सगळ्यांचे आयकून खंय तरी एक बरे तरेचे वास्कोचे उदरगती खातीर बरे तरे सगळ्यांक मेळोन काम करता. म्हाका सगळ्यान व्हडली एडवांटेज आशिल्ली म्हणटा ती म्हजी कार्यकर्त्यांची टीम हू वर व्हेरी सिन्सियर. म्हणजे खंयचीच अपेक्षा न दवरता काम करणाऱ्या अशी कार्यकर्त्याची फौज म्हाका मेळ्ळी आनी आमी काम करत गेले लोकांचे. वास्को भितर म्हजो भाव रमाकांत साळकर तो म्हजें ऑफिस सांबाळटा. म्हजी घरकान्न आसा जी आतां कावन्सिलर आसा सिटी वॉर्डाची ती, म्हजी पुराय टीम, आमचो सगळे बाकीचे वांगडी. आज आमचो मुखेलमंत्री आसा प्रमोद सावंत सर, ताजो फूल सपोर्ट आमकां सदांच मेळ्ळो. खंयच्याय गोश्टीक ना म्हणटा तें आमकां केन्ना आन्सर मेळना. तूं हें कर, आमकां सोल्युशन दी, अशें करून आमी फुडें गेले. तशेंच बरोबर सगळे मंत्री जे आशिल्ले त्या मंत्र्यांनी बी, म्हणजे हांव त्या खातीर म्हणटा की वेन आयज हो जो सरकार आसा ह्या सरकाराक डेव्हलपमेंट जाय आनी डेव्हलपमेंट जाय म्हणल्यार तूं घरा कडेन बसून तुका डेव्हलपमेंट काय कोण हाडून दिवपाना. I do not know how does he take rest and when does he have his lunch and dinner. But I've seen him in most of the programs. You see him for a birthday party, you see him for a death, a funeral. You see him on an occasion. It's, like Navratri, he was there. He was with all religion. He has no discrimination between religion, any caste, any creed, any color. Hats off to him. पूण आमी जेन्ना जेन्ना खंयच्याय मंत्र्या कडेन गेले, जावं तो TCP हेल्थ आनी UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे जावं नाल्यार गोविंद गावडे सर जावं नाल्यार सुभाष शिरोडकर जावं कोणूय जावं, सुभाष फळदेसाय जावं कोणूय जावं, रवी नायक सर, म्हणजे एवरीबडी, मोविन सर जो आतां आमचो पालक मंत्री आसा, नाल्यार बाबूश मोन्सेरात, सगळे एवरीबडी, म्हणजे निलेश काब्राल पयलींचो PWD, आमकां ना म्हणटा तें केन्ना उत्तर मेळना. म्हाका खूब जाण लोक अजून सांगता दादी तूं खूब फास्ट वता म्हणून.
आतां फास्ट वता म्हणल्यार 2 वर्सां जावपा आयलीं आमकां, म्हणजे इतले करून बसून 2 वर्सां काबाड जावपा आयलीं. पूण एक मनाक समाधान आसा की सम थिंग्स हॅव स्टार्टेड मुवींग इन वास्को. वास्को कितें तरी म्हणजे हलचल म्हणना तशी हालचाल जावपा लागल्या. Daji has a vision for Vasco. He's working towards that vision for Vasco. And I'm sure after 5 years, his report card will be 100 upon 100. Vasco, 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 Vasco.